Shubvarta, Matev, Hours 7, World 1005. त्यावेळी जेजू आपल्याशी सांग म्हणालो, हेरांची जडती करूंक वचनाकात, ते दाळा तुमची जडती जावची ना. कित्याक जे परी तुमी हेरांची जडती करतात ते परी तुमची जडती देव करतलो. आनी ज्या मापान तुमी हेरांक मापतात त्याच मापान तुमकां तो मापतलो. तुज्या भावाच्या दोळ्यांत आसा ते किसर तुका दिसता मू? तुज्याच दोळ्यांत आसा तें आडें तुका दिसना कित्याक? आनी तुज्याच दोळ्यांत एक आडें आसता त्या भावाक तुज्या दोळ्यांतले किसार काडूंक म्हाका सोड म्हणून तुवें सांगचें कशें? कपट्या, तुज्या दोळ्यांतले आले पयलें काड, आनी मागीर तुज्या भावाच्या दोळ्यांतले किसर काडूंक तुका स्पश्ट दिसतलें. नियाळ, मोसोर आनी हागे सदांच आमकां हेरां प्रास उंचल्या स्थानार आसलो मनोभाव दितात. हांव बरो हेरां पाड, हांवें केल्लें समा हेरांनी केल्लें सूख म्हणलें चिंतप हेरांची जडती करूंक प्रेरण दिता. हेरांक बरें आसोवचे, हेरां विशयान बरें चिंतचें, हेरांक बरें करचें सुलाभ न्ही. हेरां विशयान जडती करचे प्रास हेरांचे बरेपण उलोवंक प्रयत्न करया.